Podziwa Twój das Moci paporu karpo Doyal kalzami sonoy Autuzoi baryopu Mochiwat poroy daslo Mochiwa poro kalpo Doyal kalzami sonoy Kosoro nawe tona Tujive ngausor tona Tuzomo kiso tona Tuzomo kiso tona Kosoro nawe tona Tujive ngausor tona Tuzomo kiso tona Tuzomo kiso tona बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याचे नाव बी आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सोबी आसूं तुमचे सोबे आसूं. मगाड बाबा भयणीनो, आज आमी प्राचीत काळाच्या चवथ्या आयताराक पावल्या आनी आयचो सेवा धर्म आमकां खरीत भाशेन देवाच्या अप्रमीत मोगाची खबर सांगता. देवान आपल्या एकल्याच पुताक आमचे सोडवणे खातीर दिलो. ह्या संवसारान आपल्या पुताक धाडून आपलो अप्रमीत मोग आमचे सोबे आमची सोडवण करून दाखयलो. होच मोग आयज आमी नियाळटां आनी नियाळूंक वेतेल्या. ह्या जेजून आपल्या खांदार खोरीस घेवन आमच्या मोगा पासत कालवा दोंगर चडलो आनी आमची सोडवण केली. आमी आमच्या जिवितांतले खोरीस मोगान विंगोवन जेजू सांगाता सोडवणेच्या वावरांत भागीदार जावंक देवाचो आदार आनी कृपा आमकां ह्या मिसांत मागून घेवया. आनी जायते फावट जेजूच्या कुर्साक वेंग मारूंक आमकां बरें दिसलां, पूण आमचो खोरीस उखलून घेवन आमी वचूंक ना. आमचो खोरीस जोड जाला तेन्ना दुसऱ्याचो आदार आमी मागला, पूण दुसऱ्याचो खोरीस लोक करचे बदलेक अदीक जोड पेज ताचेर आमी घातला. अडकून घेवन आमची चूक देवान एकामेका लागीं बक्षोने मागुया. बापान आमचो इतलो मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुताक जेजूक आमचे खातीर ओपून दिलो. ह्या बापाच्या मोगाक जेजू आमी जायते फावट अनुपकारी जाल्या बगूच आमकां. सुमिया काकलूतकर, सुमिया काकलूतकर, पातकांतली आमकां नितळ निर्मळ करूंक तुवें जेजू तुजें रगत वारयलें आनी खुर्सार तुजो प्राण सोडलोय. हें तुजें रगत आनी मरण आमच्या जिवितांत निर्फळ जावंक दिवं नाका. क्रिस्ता काकलूतकर, क्रिस्ता काकलूतकर, पवित्र आत्म्यान आमकां आत्म्या कुडी सयत पवित्र केल्ली, पूण पातक करून येताचें जिवें मंदीर आमी बसतायलें. जेजू त्याच पवित्र आत्म्याच्या उज्यान आमकां लासूं दी. नव्यान शुद्ध निर्मळ बापाची भुरगीं जावं दी. सुमिया काकलूतकर, सुमिया काकलूतकर, सर्पदवेदार देव आमची काकलूत कर आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या कनवड्या बापा, आम्हा पातक्यांक बक्षणे दिवन
परतून तुजे वेंगेन घेवच्याक अप्रमीत मोगान तुवें एक अजापांचो उपाय येवचिलोय. तुज्या पुता जेजूचे कोस मरण आनी पुनर जिवनपण होच अप्रूप मोगाचो गूट येवची आसा ते दोबाची पांच परबेंत आमी समरमतांव. तरी परब भावार्थान आनी भक्तीन पाडूंक उर्बेवत काळजाचे आतुरायेन आनी तुरतुरीत पावलांनी आमी फुडें वचोचें कर. हे आमी मागता आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजी सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता वर चलयता सासणाच्या सासणाक आमेन. पुसुया. चितान देवाचें उतर आयकुया. इतिहासाच्या दुसऱ्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी सगळे मुखेल याज्ञीक आनी तसोच चालतो लोक आपली नोश्टी घातकेपणां वाडयत गेली. हेरा राष्ट्रांची सोर लोजेची कोतुबां सगळीं जाणां आपुणूय करूंक लागलीं आनी सर्वेस्परान आपणाच्या मनाक जेरुसाल्यांत पवित्र केलें तें मंदीर ताणें भोसडायलें. सर्वेस्परान ताच्या पुर्वजाच्या देवान एका फाटल्यान एक थांबनासतना आपल्या संदेशकारांक तांचेशी धाडली, कित्याक तो आपली पोरसां आनी आपलें तिकान राखूंक सोदी. पूण ताणें देवाच्या संदेशकारांच्यो मस्कऱ्यो केल्यो, ताच्या उतराची बेपर्वा केली, ताच्या प्रवाद्यांची खेबाडां केली. शेवटी आपले पोजेचेर सर्वेस्पराचो राग इतलो पेटलो की दुसरो कांय उपाय ना जालो. कालद्याच्या फौजेन देवाचें मंदीर लासून उडयलें. जेरुसाल्याची दुर्गां मोडून सोडलीं. सगळे तांतले राज मंदिरांक उजो लायलो आनी मोलाचे आसले तितल्यांचोय भस्म केलो. वाटावलोलीं तांकां नाबुकोदोनोसरान बाबिलोनाक परदेसान व्हेलीं. थंय पेसियाचो राजा सोंद्रेर चडसोर ताचे आनी ताच्या पुताच्या गुलामपणान ती जियेली. हे भाशेन जे उतर सर्वेस्परान जेरेमायसाच्या तोंडी उलयलो तें शाश्टी पावलें. आपले सोनवाराचे फारीकपण दिलें सोर आपले उपद्रेचे दीस सोंपसोर 70 वर्सां सोरून वचसोर हो दीस सोनवाराच्या बेकारपणांत उरतलो. आनी सिरास हे पेसियाच्या राजाच्या पयल्या वर्सा जेरेमायसाच्या तोडी सर्वेस्पर उलयलो तें उतर पाडचे खातीर सर्वेस्परान पेसियाच्या राजा सिरासाच्या मनाक स्फूर्ती दिली. तेन्ना ताणें आपल्या आख्या राज्यान अशें पोरगोट करूंक आनी तोकट्याचेर मारून प्रोसीद करूंक लायलें. सिरास पेसियाचो राजा अशें पोरगोट करता. सर्वेस्परान सुर्गीच्या देवान प्रितुमेवेली सगळीं राज्यां म्हज्या आदीन केलीं. जेरुसाल्याच्या शारान जुदाच्या प्रांतान आपणाच्या मनाक एक मंदीर बांदूंक ताणें म्हाका हुकूम घालो. जो कोण तुमचे मदें ताचे आख्खे पोजेचो ताचो देव ताचे सोबे आसूं आनी तो थंय चडून वचूं. देवाचे उतोरे. देवाचे उदोपकार. तुमचो सगल्यांचो जबाब. तुजो उगडास हांव सोदीन जाल्यार म्हजी जीप ताळेक पांकोन व्हरूं. सगळीं म्हणुया. तुजो उगडास हांव सोडीन जाल्यार म्हजी जीप ताळेक पांकोन व्हरूं. बाबिलोनाच्या नदीच्या तोडीर बसून सियोनाच्या उबाल आमकां येताले तेन्ना आमकां रोडूंक आयलें. भोंवतणीच्या हिबऱ्या रुखाचेर आमची सितारां आमी उमकलून सोदलीं. जबाब. तुजो उगडास हांव सोदीन जाल्यार म्हजी जीप ताळेक पांकोन व्हरूं. तेन्ना तुय आमकां धरून व्हेले ते आपणाक गितां गायात म्हूण आमकां सांगताले. आमचेर हाल उपद्रे हाडलोले तेच आपणाक कुशाल करात म्हूण मागून सियोनांत गायतल्यात तीं गितां आमकां
गायत्रे म्हणटाले. जबाब: तुजो उगडास हांव सोदीन जाल्यार म्हजी जीब ताळेक पांकोन व्हरूं. सर्वेस्पराचें गीत पोरक्याच्या देसांत कशें म्हूण आमी गावचें. तुका हांव विसरून जाल्यार जेरुसाल्या हो म्हजो उजो हात दोरो. जबाब: तुजो उगडास हांव सोदीन जाल्यार म्हजी जीब ताळेक पांकोन व्हरूं. तुजो उगडास हांव सोदीन जाल्यार सगळें म्हजें सुखा वयर जेरुसाल्याच्या हांव दोरिना जायत जाल्यार म्हजी जीब ताळेक पांकोन व्हरूं. जबाब: तुजो उगडास हांव सोदीन जाल्यार म्हजी जीब ताळेक पांकोन व्हरूं. भाग्यवंत पावलू एफेसकारांक बरयलोलें चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, देवाची काकूट इतली व्हड आनी इतलो ताणें आमचो मोग केलो की आमच्या पातकाक लागून आमी मेलोल्यो तेन्ना क्रिस्ता सोबें ताणें आमकां नवो जीव दिलो. ताच्या देण्या वरवीं तुमकां सोडवण मेळ्ळी. क्रिस्ता जेजूच्या सांगाता ताणें आमकां पुनर्जिवंत केली आनी ताचे बरोबर आमकां स्वर्गार बसयलीं. हे पोरी, जेजू क्रिस्ता सोबे आमचे ताय आपलें बोलेपण दाखोवंक फुडल्या शेकड्यांक ताणें आपली अप्रिमीत कृपा कोलीत केली. देवाचे कृपेन बाबार्था उदेशी तुमकां सोडवण मेळ्ळ्या. तुमचेच वस्तुंगी न्हय, पूण देवाच्या देण्यान. ह्या कामांत आमी मिजाज करूं न्हय, कित्याक आमची सोडवण आमच्या कोरण्या वरवीं उपजोना. आमी देवाची रचना, आपणे आदी फुडेंच तयार केल्ल्या बऱ्या कोरण्याचें जिवीत आमी जिवंक क्रिस्ता जेजू सोबें ताणें आमकां रचल्यात. देवाचें उतर हें. देवाचे वडपकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. ताचेर विस्वास ठेवतात तांकां सासणाचें जिवीत मेळटा. सदविस्पोज तुमची सोबी आसूं. जिवा परमणी जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून निकोदेमाक म्हणलें, जसो मोइजेसान ओरान्यांत सोरोप उबारलो तसोच मनशाच्या पुताक उबारूंक जाय. ताचेर विस्वास ठेवतल्या सोमेस्तांक सासणाचें जिवीत मेळचे खातीर अशें जावंक जाय. ताचेर विस्वास ठेवता त्या सगळ्यांचो नाश जायना जावच्याक, पूण तांकां सासणाचें जिवीत मेळच्याक देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो. खरेंच संवसाराचेर खास्तीचें फर्मोण मारूंक न्हय, पूण पुता वरवीं संवसाराचें तारण जावचे खातीर देवान पुताक संवसारांत धाडलो. जो कोण ताचेर विस्वास ठेवता ताका खास्तीचें फर्मोण ना. जो कोण ताचेर विस्वास ठेविना ताचेर खास्तीचें फर्मोण पडलेलें आसा, कित्याक ताणें देवाच्या एकल्याच पुताच्या नांवार भावाट दवरूंक ना. आनी हो आसा निवाडो. संवसारांत उजवाड आयलो, पूण मनशांनी उजवाड सोडून काळोखाचो अदीक मोग केलो, कित्याक तांचीं कर्तुबां नश्टीं आसलीं. जो कोण खोटेपण करता तो उजवाडाक कांटाळटा, आनी आपली कर्तुबां कसलीं तीं कळोन येना जावंक तो उजवाडाक येना. पूण स्वता प्रमाणे चलता तो आपल्यो करणी देवा सोबें केल्यात म्हूण उगडापी कळोन येवचे खातीर उजवाडाक येता. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाड बाबा बरी न्हू.
आज प्राचीत काळाचो चवथो आयतार आनी आमची इगोर्जींच जेजूच्या कश्टांचेर एके खेरीत भाशेन नियाळ कोत्ता. कांदार कोरीस ही जेजूची मास न्हेसोवन आमच्या दोळ्या मुखार आसा, ताचेर मातशी नदर घालया. कांदार कोरीस घेवन कपलार कांट्याचो मुकुट घालून आमच्या मुखार आसलेलो जेजू हो आनी ताचे सायटीक आसली ताची आवय आमची सायबीन माय. इल्ली नदर घालया, पळोवया तांकां. आज आमी जेजूचे कोस नियाळून आमच्या कोश्टांक बोड आनी स्फूर्ती घेता. जेजू खांदार खोरीस घेवन आमच्या मोगा पासत कालवा दोंगर चडलो आनी खुर्सार मरून आमची, तुमची आनी म्हजी सोडवण केली. जेजूचो खोरीस आमी आमच्या दिसपट्या खुर्सांक वेंग मारूंक आनी दुसऱ्याच्या खुर्सांक खांद मारूंक आमकां नीट स्फूर्ती दितलो जाता. जेजून खुर्साक वेंग मारली तेन्ना ताची नदर कोणाचेर आसली? खुर्साचेर न्हय, पूण तुमचेर आनी म्हजेर, म्हणूंक जाता आमचेर. हे सगळे कश्ट सोंसतना आमचे, तुमचे आनी म्हजें तो चिंतालो. तो निरअपराधी आसलो, पूण देवान ताका आमचे खातीर अपराधी केलो. पातक मात सोडून आमचे सगळे गतींत तो जियेलो, पूण देवान ताका आमचे खातीर पातक जायसो केलो. आमच्या पातकाचो भार ताचेर घालो आनी आमच्या पातकां पासत आमकां सोडोवचे पासत खुर्साक ताणें वेंग मारली. बारारीक खोरीस उबारून व्हेलो. 3 पावटी 2 दीस शेवटलो आनी शेकी बापान दिल्लो भाव शर्ती पावून आमचे खातीर मरून आमकां सोडवण जोडून घेतली. तो आपूण मरून आमकां नवें जिवीत दिलें. आमी सदांच जिवोवचे खातीर ताका आपल्या जिविताचें अर्पण वा समर्पण खुर्सार करचें पडलें आनी तें समर्पण ताणें मोगान केलें. तोच जेजू आयज म्हणटा तुमकां आनी म्हाका म्हणटा, कोणाक म्हजो पाटलाव करूंक कशी आसा जायत, ताणें आपणाकूच पाट करची, दिसाच्या दिसा आपलो खोरीस उखलून घेवचें आनी म्हजे फाटल्यान येवचें. जेजूचो पाटलावदार हो जेजूचो खरो शीस खोरीस पडोवन भियेना, पूण खुर्साक जेजू भाशेन मोगान वेंग मारता. आपलें जिवीत वगडायना, पूण तें सांबाळटा. पेद्रू भाशेन जेजू कश्टाची खबर करता तेन्ना ते येवचे न्हय म्हूण ताचेर निशेध मारिना, पूण जेजू भाशेन कश्टा खुर्सांत देवाची कशी वळखूंक प्रयत्न करता. आयच्या समाजांत कश्ट खोरीस तरेतरेचे. थोडे आमच्या नश्टेपणाक लागून वो आमचे बेजबाबदारेचो फोड कसो, जाल्यार थोडे दुसऱ्यांनी आमचेर थापलोले अनिती भ्रश्टाचाराचो परिणाम कसो. एके वाटेन थोडे फावट इस्पा भायर सोरो पिवन, सिगरेट फुसकावन, गुंगी वखदां घेवन आमी आमचे कुडीर मार येवचो कोत्ता. दुसरे वाटेन कायदे मोडून, ओपसोयाक सोयीक दिवन, फोटिंगपण करून वा दुसऱ्याचें तें आमचें करून आमी दुसऱ्याच्या भुजाचेर गरजे भायर बारादीक खोरीस घालता. तशेंच आमकां जाय तशें पर्यावरण बसतावन आमच्या आदावाक लागून दोंगर झाडां कातरून आनी समाजांत एक बारादीक खोरीस आमी उबारता, तयार करता. सबार फावटी आमची असोगताय लिपोवन
देवाक असो गुन्यांवकार कोत्ता आनी आमचेच हात धुवन मेकळेपणान जिवंक वावुरता. जेजू आपल्या खांदार कुरीस घेवन आपली वाट चलतना तरेकवार भाशेचे मनीस ताका भेटले. थोडे आसले ताच्या कोश्टाचें वजें ओदीक बारादीक कोत्ताले. दुसरे थोडे ताचो भार उणो करूंक काळजीदारपण दाखयताले. थोडी ताचे पासत बोप उयेली मारून रुदन कोत्ताली. थोडी आसली मोन्यांनी जेजूक कोश्टवतना सांगात दिताली. कांय जाण ताचे मस्करे कोत्ताले आनी आपले खरें मनीसपण विसरलेले. कांय जाण ताचे मुखामोड पसून ताका मनीसपणाचो मान दिवंक पावलां मारताले. तरेकवार मनशाची तरेकवार जेजू सवे वागणूक. जेजू आपल्या खांदार कुरीस घेवन आपली वाट टांगतना आमकां हांगा दिश्टी पडटा. तुजी आनी म्हजी कसली वागणूक गाय विचारची आसा, जबाब दिवचो आसा. आयच्या शिव वर्तमानान निकोदेम जेजूक मेळोंक आयिल्लो. दिसाचो न्हय रातचो आयिल्लो. कित्याक लोकांक भियोन, दुसऱ्या जुदेवांक भियोन. पूण जेजूक अनुभवूंक सोदतालो, काडोकांत उजवाड घेवंक सोदतालो आनी आपल्या जिविताची वाट जेजू शिकयता त्या प्रमाणे चलोवंक सोदतालो. आनी हेका लागून जेजूक भेटूंक आयिल्लो. आयचे शुभ वर्तमान जे आमी आयकलां तो एक संक्षेप कसो आख्ख्या जेजूच्या जिविताचो आनी पवित्र पुस्तकाचो. देवान आमचो इतलो मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुताक जेजूक आमचे खातीर ओपून दिलो. संवसाराचेर खास्तीचें फर्मण मारूंक न्हय. जी कोण ताचेर विस्वास दवरतात, ताचेर बाबाट दवरतात, तांकां सासणाचें जिवीत मेळचे खातीर, दुसऱ्या उतरांनी संवसाराचें तारण जोडून घेवचे खातीर देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. आनी हो जेजू आमकां सुटका मेळचे खातीर खांदार कुरीस घेवन, कपालार काट्याचो मुकुट घेवन, आंगार आपल्या गावे घेवन खुर्साची वाट चल्लो. 3 पावटी पडलो आनी शेकी खुर्सार दोनी आपले हात विस्तारून मोत्ताना संपादले म्हणून उचारून आपलो प्राण सोडलो. संपादले म्हणजे देवान दिल्लो वावर हांवें आशिल्ल्या शेवटाक पावयलो. ताका वावर दिल्लो तो वावर ताणें आशिल्ल्या शेवटाक पावयलो. पूण हें कोत्ता आसतना ताका कोस सोंसचे पडले, जायत्याचें आयकुचें पडलें. पूण सगल्यांत मात बापाची खोशी आपल्या जिवितान पाडून आपलो कुरीस उखलून घेवन खुर्सार मरून तुमची आनी म्हजी सोडवण केली. हो म्हजो जेजू. आयज आमी म्हणूंक जाता काय, म्हज्या जेजू तुवें म्हजे खातीर कोस सोंसलाय. म्हज्या जेजू म्हजे फॅमिली खातीर तुवें कोस सोंसलाय. म्हज्या जेजू तुजो पाटलाव करूंक हांवें कितें करूंक जाय. विचारया जेजूशी, उलोवं दी ताका, मागुया जबाब जेजू लागीं. विचारुया म्हजें जिवीत जे भाशेन शुभ वर्तमान म्हणटा, मनशान उजवाडाचो मोग करचे बदलेक काडोकाचो अदीक मोग केलो. आयज तुमी तुमकां हांवें म्हाका विचारूंक जाय, हांव मोग कोत्ता तो कोणाचो? जेजूचो, ताचे शिकवणेचो, सैतानाचो, काडोकाचो, नोस्तेपणाचो? ताचे वरवीं जेजूचो खरीच अदीक पेजात भारादीक कोत्तलो. कोणाचो हांव मोग कोत्ता? कोणाचो हांव मोग करूंक सोदतां? ओय मोगाड बाबा बरें न्हू, जेजूचेर नदर आमी मारता. घडयाच पुरसांव आसचें ना आनी पुरसांव ना, उमो आमी घेवंक मेळचो ना. पूण तोच जेजू जो कश्टवला आमचे पासत आनी कश्टून आमची सोडवण केल्या, ताचेर नियाळ कोत्ताना इल्लें आमच्या जिविताक, आमच्या जिविताचे वागणुकीचेर नदर घालुया. ह्या आमच्या तरेकवार खुर्सा मुखार आमची वागणूक कसली जावची मातशें आमी नियाळुया. जिवितान खुरीस येतात तेन्ना आमी निराशी जावचे न्हय. जायते पड असले आमचे प्रस्न, हांवें कितें केलां, कितें वायट केलां, देव म्हजेच पाटीक कित्याक लागला, देवाक म्हजें कितें वायट दिसलां, हें सगळें म्हजेरूच, म्हजेच फॅमिलीक कित्याक? असले प्रस्न जायते पड मनान आयल्यात आनी येतात. असले प्रस्न मनांत घडोवचे बदलेक
आमच्या कोश्टां खुर्सां वरवीं आमी सोडवणेचो वावर फुडें वता म्हूण खुशाल जावया. मागीर पावलो म्हणटा कोस सोंसताय तेन्ना खुशाल जा, कित्याक जेजू भाशेन जावंक तुका सोयेक मेळटा. यू गेट अ चान्स टू बी लायक जिजस. जेजू भाशेन जावंक तुका सोयेक मेळटा. एक खरी भावार्थी मनीस हें स्वत ओळखून घेतलो आनी असो सोडवण्याच्या वावरांत भागीदार जातलो. कोस्ट खरीच सदांच आमच्या वायटाचो फळ न्हय, वायट केलां देखून ती खास न्हय, वायटाचो फळ न्हय. बघा देवाची व्हडली व्हरती कर्तृत्वां नियाडूंक आमी परगटूंक एक आमकां उपाय. जेजू लागीं आयिल्ले तो कुड्डो कित्याक जल्मला, ताचे फॅमिलींत हें कित्याक घडटा, ताच्या पातकांक लागून वा ताच्या फॅमिलीच्या पातकांक लागून. पूण जेजून सांगलें तशें न्हय तें. पूण देवाची व्हडली कर्तृत्वां विजमिता परगट जावचे खातीर हें घडून आयलां. कोश्टाचो बरो फळ तो. जिवितांत खुरीस येता तेन्ना ते वाटावूंक आमी हांगातूय धांवपाची ताळणी पडटा. हो म्हाका सांगता हें सांगता, तो म्हाका तें सांगता, कितेंय करूंक जावं खुरीस वाटावंक जाय. ताका लागून हांगातूय धांवपाचे ताळणेंत पडचें न्हय. भावार्था आड वेतल्यो करण्यो करच्यो न्हय. असले परिस्थितींत जेजूचेर नदर थिरावया. जेजू आपल्या खुर्साक पळोवन पड काडिना वा पडून वचना, पूण खुर्साची वाट चलोवन आमकां देख जाता. कोश्टांक फुडो करूंक वेताना तोच म्हणटा आतां वेळ पावलो बापाक मोहिमा दिवचो. ताणें बापाची कशी केली, बापाक मोहिमा कशी दिली, खुर्साक वेंग मारून तातूंत बापाची कशी पळोवन आनी ती करून हातूंत तो आमकां वर्तीक आनी स्फूर्ती. जेजू खांदार करीत घेवन आपली वाट ताकतना ताचे बरोबर 3 तरेचे मनीस आमचे नदरेक पडटात. पयले ताची खेबाडां मस्करे करून मारफार घालून ताचें जिवीत आगोट करपी, ताका अदीक कश्टावपी. आयच्या समाजांत दुसऱ्याचो भार चड करतले आनी दुसऱ्यांक दुखां घडोवशी करूंक लायतले आनी तातूंत आपल्याक संतोश भोगतले मनीस आसात, तांचो हो एक रुपकार. दुसरे आसात बारीकसाण घेवपी हो दुसरो मनशाचो जमो. जेजून जायती अजापां मिलाग्री केल्ल्यो. हे पावटी कसले नवल करीत काय हो खरीच वतना हें पळोवंक सोदतले हो तांचो विचार. आतां जेजू कसले नवल करतलो, आपणाकूच कसो सोडयतलो हें पळोवंक येवपी आनी पळोवंक सोदपी. आयच्या समाजांत खुर्साच्या भारा खाल चिपून पडलेल्या मनशाची परिस्थिती पळोवन तातूंतल्यान उठूंक मजत करची सोडून हात कवडून बसपी मनशाचो उपकार गो. कितले जाण मनीस कश्टावतात, पिडे आसात, पूण भायल्यान उगी रावन पळोवपाचें पडटा. भायर आदार दिवंक जाता पूण कांय पडून वचूंक ना. असल्या मनशाचो उपकार तो. आनी तिसरे आसात जेजू बरोबर चलपी, करण्या वरवीं तेच्या कश्टांनी वांटो घेवपी. आयच्या समाजांत असलेय भाशेचे मनीस आसात. समाजांत तरेतरेच्या खुर्सांक मोगान वेंग मारतल्या आनी दुसऱ्याच्यो खुरीस होडू करूंक पावलां मारतल्या मनशाचो उपकार तो. म्हणटकूच 3 भाशेचे मनीस आमकां मेवतात. आयच्या समाजांत खुर्सा मुखार म्हजी पावलां खंय वतात काय, खंयच्या जम्यांत हांवें म्हाकाच घालूंक जाता काय. 2-3 वस्तूंचे आमी घेवया. अशें म्हणलेलें आसा, There are no crown wearers in heaven who were not cross bearers here below. There are no crown wearers in heaven who were not cross bearers here below. जैताचो मुकुट सरकार जायत्याक मेळ्ळा कित्याक तांणी संवसारांत आसतना खुर्साक वेंग मारल्या. कांठ्याचो मुकुट आपल्या जिवितांत तरेकवार भाशेन हांव सोंसचें पडटना जेजूचो सांगात घेवन फुडो केला. सेनेका हो एक
फांकी मनीस अशें म्हणटालो, इफ यू वॉन्ट टू लव गॉड, लव युअर नेबर. तूं देवाचो मोग करूंक सोदताय, तुज्या पेल्याचो मोग कर. आनी पेल्याच्या मोगा उद्देशी देवाचो मोग तूं करतलोय. आनी जो मुकूट तूं आशेताय, एक दीस तो तुका हो मुकूट मेवतलो. सेंट जॉन ऑफ गॉड अशें म्हणटालो, देवाचो मोग काडजात आसल्यार बरें करूंक केन्नाच बोड उणें जावचें ना. देवाचो मोग काडजा नासल्यार बरें करूंक केन्नाच बोड सोक्ती उणी जावची ना. अशें जाल्यार देवाचो मोग जेजूच्या काळजांत आसलो देखून खुर्सार मरतना पासून बरें करीत गेलो. तोच आमकां देख आनी नमुनो जाल्यार आमी तरेकवार परिस्थितींत कश्टांत आमच्या खुर्सांत जेजूचेर नदर घालुया. ताची स्फूर्ती देख आमी घेवया. आमचें जिवीत जियेता आसतना दुसऱ्याच्या जिविताचे कोस लोक करतलीं जावया. अशीं उतरां म्हाका मेवलीं. समवन आस्क्ड मी, what is the cost of pain? What is the cost of pain? I said, I don't know, because the one who gives me the pain gives it free of cost. What is the cost of pain? And the person said, I don't know, because the one who gives me this pain gives it free of cost. म्हाका बाबा बरें न्हू, दुसऱ्यांक दूख दिवप, दुसऱ्यांक त्रास करप, जायते फावट मनशाच्या सैमाचें कशें दिश्टी पडटा. आनी एवढीशी आमी उजवाडाची न्हय पूण काळोखांची येता म्हूण दाखयता हांव. पूण जेन्ना म्हाका कूस पडटात, जेन्ना म्हाका त्रास पडटात, जेन्ना म्हाका सोंसचें पडटा, तेन्ना म्हजी वागणूक कितें काय? आयज फकत एकूच करुया, जेजूचेर नदर घालुया आनी जेजूक सांगुया, जेजू म्हज्या कश्टांत, दुसऱ्याच्या कश्टांत म्हाका तुजे भाशेन कर. उबी रावया. आमचो बाबा सुबेमारा उचारून सगळ्यांनी म्हणचे, सत मानता देवाक, सत पदवीदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमया, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभवलो, आंकवार मरीत हान जल्मलो, पोंच पिलाता काल ताणें कोस सोंसले, ताका खुर्सार चडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गांत चडलो, सर्वपदवीदार देव बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तांची वे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमची तरी मागणी बापोड्यान आमी घालुया आनी एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जातलो. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता हांव तुका. म्हणुया, जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता हांव तुका. पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी आपले पोरचेक भावार्थाचे आनी पवित्रतायेचे नमुने जावन क्रिस्ती धर्माची बुन्याद ओकोण सांबाळूंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता हांव तुका. भ्रश्टाचार, फटिंगपण, अनीत पयस करून एक निती स्वताची आनी शांतीचो समाज घडोवन हाडूंक राजकारभार चलयतल्यांक पवित्र आत्म्याचो उजवाड देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता हांव तुका. प्राचीत काळांत आमी आसून मार्साचे 22 आमची गोरजेंत तशी कपेलांत कुमसारां आसात. तर वेळ काडून एक बरें कुमसार करून पास्काचे परबेक आमी तयार जावंक देवाची खेरीत कृपा आमकां आनी कुटुंबाच्या दर एका वांगड्याक मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता हांव तुका. जिवितान कश्ट, पिडा, दूख येतात तेन्ना जेजूचेरच नदर मारून आमी ह्या आमच्या खुर्साक वेंग मारूंक आनी जेजूकूच सांगाता घेवन काळजीदारपणी जिविताक फुडो करूंक देवाचो आदार सगल्यांक मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता हांव तुका. भोवमोगाळ बापा, आमच्या काळजांतले आवडे आमची मागणी तुज्या फुड्यान घातल्यान. तुजो पूत जेजू मोगान आपल्या कुत्साक वेंग मारून आमची सोडवण केली. आपूण आपल्या जिवाचें समर्पण करून आमकां नवें जिवीत दिलें.
हें नवें जिवीत आमी जिवंक आमकां कृपेन भर आशिर्वादान भर आमचो करीस व्हरूंक दुसऱ्याच्या कुर्साक वेंग मारूंक आनी ह्या उद्देशी आमी एकामेकाक आदाराचीं जावंक आमकां तुजे कृपेन आनी आशिर्वादान भर हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. बसुया. तुझ्या पोरी बऱ्या बापा एक जोडो जेजुनी मोरगो तुझो उड्या बितोली प्रार्थोल्यो तुझी जेजू सवे सगली की कपात की भुरगी तुझी गोवाच्यो गोड्यो आमी उदकाचे देबे आमी जेजूचे सादे आमी जेजूचे सादे म्हज्या बाबा बडीन म्हज्यान तुमचें बलिदान सत पदवेदार देवा बापाक मानता तसलेंच हांव म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाखाली मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या देवा सर्वेस्पोर मानून घेऊ. देवा आमच्या दयाळ बापा आमकां सासणाची सोडवण हाडटात ती देणी आमी तुका संतोशान भेटयता. भावार्थान तांची भक्ती करूंक असल्या बलिदानांत वांटो घेतल्यांक सोंपता तशें आमची जिवीत भावपणाच्या मोगान हेरा मनशाच्या तारणा खातीर भेटोवंक आमकां फावो कर म्हूण आमी खालतेपणी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमची सोबी आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवास दिया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवेदारा आनी ससनाचे देवा सर्व कडल्यान सर्व थंय आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सरप चापतल्यांक मरणांतली वाटावच्याक मोइजेसान अरण्यांत भितरचो सरप उबारलो तशेंच हेमखणांतलो सरप चाबलोल्या आमकां सासणाच्या मरणांतली निवारच्याक आनी तुजें सासणीक जिवीत दिवच्याक तुज्या एकल्याच पुताक खुर्सार उबारूंक अगणीत जानवायीन आनी मोगान तुवें येवजिलें. भावार्थान ताचेर दोळे घालतात ती मरणाच्या फर्मोणाक सांपडनात पूण ताचें तारण जावन तांकां सासणाचें जिवीत मेळटा. देखून सोमेस देवदूतांनी भक्तां सांगाती तुजे जाणवायेचें आनी मोगाचें किर्तन एकाच तऱ्यान आमी गायता. Gobaratzo sorvez botu Sorgani sonsarbolia Tuja moi boba Usogito kansoitzur Usogito kansoitzur Sorvez poraci navi Yedatatasur Usogitu kansoitzur Usogitu kansoitzur बापा खरोच तूंच सगळ्या पवित्रपणांची जर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत.
आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नब्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें बक्षणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासा करार. Bavartaco kut porkotoya. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समोरका. तुझे बोनो शिवण कोण आमी परगटा. तुझ्या येल्याक आमी आपयता. बापा, जिजूच्या मरणाचो आनी पुनः जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी चडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जिजूची कुरान रगत शेवतला मासो मेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराके पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरवंसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पचळीत मुखामोल पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माई सांगा ती तिच्या पती भाग्यवंत चुचे भाग्यवंत दोता आनी सरकारी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सास्त्राच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यात जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्यात जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्ववेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. कोणाक म्हजो पाटलाव करूंक कशी आसात आनी आपणाकूच पाट करची. आपलो कधीच उखलून घेवचो, म्हजे फाटल्यान येवचें. जेजून आपलो कधीच उखलून घेवन आमची सोडवण केली. आमचोच कधीच उखलून घेवन सोडवणेच्या कामांत भागीदार जावंक तो आमकां उलो मारता. ताचीच घोटाय बोड घेवन आमचें जिवीत आनी ताची स्फूर्ती घेवन आमचें जिवीत जिवंक आदार मागून जेजू केल्लें मागणें म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो किरात आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्ळेक पडो दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो भाशेन ऑत्रयता. तर आमकां तुजे उदार काकलोतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासोतकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मपुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जोची येताय रातवर चलयताय सासणाच्या सासणाक. सोम्याची शांती सदां काल तुमची सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिया. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी.
आमच्या मोगा खातीर बापान आपल्या पुताक धाडलेलो तो जेजू वच. आमच्या मोगा खातीर खुर्सार मरून आमची सोडवण केल्लो तो जेजू वच. ही देवाची शरी संवसाराचे पाप काडटा ती ताच्या जेवणाका पयली सगळी आमी सुभागी. सुमया देवाचे भितरेचे म्हाका पावला तुझे एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. Gesù gloria, gloria. Gesù suadi gloria. Sorgi tanto Deolo, sodo, Gesù gloria, gloria. Gesù suadi gloria. Sorgi dato Deolo, sodo, magalo. Ore audiceri duka cukongeli Tuje dai warmata Oi sonaka Ore audiceri duka cukongeli Tuje dai warmaka Oi sonaka Jesus suadi moga Jangan lo ame tuka Engkau dan waktu pisai Jesus suadi moga Sano Yahweh duka Engkau dan waktu pisai Pati maka aku Daya maka ribut Ganoi powit rota Turun sodat sarsa
प्रार्थूया. बौद्ध यार बाबा, तुवें संवसाराचो इतलो मोग केलोय की तुज्या एकल्याच पुताक तुवें दिलोय. हो मोग आमी दिनवाची काळजान ओळखून घेता आनी खुर्सार उबारलेल्या तुज्या पुताच्या मरण आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुज्या सासणीक जिविताच्या सुखाक आमकां पावय म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. मातशी बसया. मगर बाबा भयणो, ह्या दिसांनी वाड्या प्रमाणे मिसां घातलेलीं आसात. त्या प्रमाणे आमी जर घडटा जाल्यार तरी कांय दोना मिसाक येवन हो प्राचीत काळ, कृपेचो काळ बरे भाशेन सारूंक एक उपाय कसो घेवचो आनी ताचे दिशी आमचें जिवीत नवसरलेलें नवें करूंक होच उपाय आमी वापरचो म्हूण तुमकां कालती उलो मारता. उगडास करता की 19 सांजूचे इदोबाजीक परब आमी मनयतना बापायांचो दीस आमी मनयता. हेच कठीण परिस्थितीन आसून आमी तो मनयतले 7:30 वाजताचे मीस हो बापायांचो दीस मानून दोबाजीक मीस आमी करतले 7:30 वाजता 19 शुक्रारा दीस. हय, मागीर सांजे आमी करूंक जायना कित्याक सांजे मीस आनी खुर्साची वाट आसा. ती सांजे मागीर गुन्या वाडो, लांगोटे, सोनवाडो, पेडादो मोठे 5 वाजता. म्हणटकूच परबेचे मीस 4 वाजता 7:30 वाजता सकाळीं ह्या मिसाचेर ही परब आमी करतले, बापायांचो दीस मनयतले. आमची जी स्टुडंट्स आसात, स्टुडंट्स ऑफ वार्का विलेज who have scored about 75 for SSC exam in the year 2020 may come and produce attested true copy of mark sheets on or before 20th March 2021 to the Panchayat office during working hours. ही तांचे पंचायतीसान ही नोटीस आयिल्ली आसा. पयलो कमियां घेतल्या भुरग्यांच्या आवय बापायक फुडल्या आयतारा दीस 21 जमात आसतली सकाळीं 11 वाजता. आमचे इगर्जेन सगल्यांनी जीं भुरगीं कमियां घेवपाचीं आसा तांच्या आवय बापायन हे जमातीक चुकयनासतना येवचें म्हूण मागता. उबी रावया. सर्वीस पळोवन तुमची सवी आसूं. जय सवे असो. सत पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मगड बाबोडन उगडास करता. उमो ना आयज म्हणटकूच तुमकां आसा दिसान तुमी मान बागोवंक जाता, पयसान उमो घेवंक जाता आनी वचूंक जाता. हें मातशें सांबाळचें ह्या परिस्थितीक लागून. Jesu mocia, Ista mocia, kaza tucia, sanchi maka, rigulo kito mogasa. Jesu mocia,